ज्ञानोबा तुकाराम, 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 ज्ञानोबा तुलारे आम्ही देव सप्ताह 125 वर्षाचो आनी हांव सद्या वर्षा प्रमाणे समाप्तीचें नाल घेवन कार्यावळीच्या उच्चावन पावपाक आमी चल्ले सगळे भावीक सगळे उत्साहान आसा तसोच सप्ताह हांव नाल पावल्या उपरांत समाप्ती जातली सगळ्यांक हांव दामोदरा कडेन मागता सगळ्यांक बरें आरोग्य दिवचें बरें आयुश्य दिवचें सगळ्यांचें कल्याण सांबाळचें मुरगांव सदां सगळ्या गोंयकारांक सगळ्यांक दामोदराचो आशिर्वाद आसा ही सगळ्यांची दामोदरा कडेन मागणी